पैंगीण पंचायत क्षेत्रांतल्या आमोणे ह्या गांवांत राम दयकर ह्याच्या घराक राती उजो लागलो. जे राम दयकर हेजें घर आसा तेच्या घरा फाटली सायडीच्यान लोकांक धुंवर येता असो दिसलो आनी सगळे लोक एकठांय जावन थंय गेले तेन्ना पळयल्यार किचनाची जी सायड आशिल्ली ती सगळी लासून काबार जाल्ली. त्या उज्या भितर तेचो फ्रीज आनी अनेक जी उपकरणां आशिल्लीं ती काबार जाली. प्रसंगावदन पळोवन लोकांनी पयलीं उजो पालोवपाक कॉमेन्स केली आनी फायर ब्रिगेडीक फोन केली. जो पर्यंत फायर ब्रिगेड येता तेजी किचनाचो फाटलो पार्ट आशिल्लो तो लासून गेलो, पूण बाकीचें तें घर वाचलें अशें लोकांचें म्हणणें आसा. त्यांच्या म्हणण्या प्रमाणे सुमारे 1,00,000 रुपयांचे तांकां लॉस जाला अशी त्यांचे म्हणणें आसा. कितें जालें तिचेर? नमस्कार. राती आमच्या आमोणे हांगा राम दयकर हाजे घराक फाटल्या वाटेच्यान एकदम असो उजो लागलो एक्चुली, पूण पयलीं सामको काळो काळो धुंवर दिसलो आनी आमी मागीर पळोवपाक गेलीं. आमच्या वाड्यार एक चलयेचें लग्न आयज ताजें आमी रातीक तेलाक गेल्लीं. सो थंय सगळ्यांनी म्हणपाक लागलीं की असो सगळो काळो काळो धुंवर वयर येता ते अमक्या घरा कडल्यान. सो आमी थंयच्यान धांवून थंय आयलीं. पळयत जाल्यार सुरवातेक धुंवरूच आनी मागीर पळयल्यार उज्याची कीट दिसपाक लागली. म्हणटकीर आमचे सगळे जे लोक तेला आशिल्ले तितले ते थंय गेले. थंय पळयत जाल्यार आमकां थंय भितर वचपाक भंय सुद्दां लागलो. कित्याक कांय जाण कितें म्हणपाक लागले की तो सिलिंडरा उजो लागला म्हणून. सिलिंडरा उजो म्हणटकीर लायफ रिस्काक घालूं कोणाचें आमी शकना म्हणटा आमी थोडे वेळ रावलीं. आनी मागीर आमकां लक्षांत आयलें की हो सिलिंडरा उजो न्ही, वेगळेच कडेन खंय तरी उजो लागला. ताजे नंतर हांवें आमच्या गांवचे बरेच जे तरूण आशिल्ले तांकां सगळ्यांक सांगलें की आतां आमी उदक मारपाकूच जाय. फायर ब्रिगेड आमी रोखडेंच कॉल केल्लो. फायर ब्रिगेड येता म्हण वाटते तो पर्यंत म्हणजे सगळें जळून खाक जातलें अशें म्हणून आमी मागीर बादल्यांनी उदक मारपाक आमचे सगळे गांवचे तरूण बादल्यांनी उदक मारून ऑलमोस्ट उजो पालोवपाक लागले. पूण वयर पाटयाक उजो घेतलेल्यान नळे बी ढो ढो करून पडपाक लागले. ताका लागून भितर वचून सगळे बारीक सारीक उजो पालोवपाक मेळना जालो. आनी तितले मागीर फायर ब्रिगेड आयली. फायर ब्रिगेडीन वेवस्थीत सगळो उजो पालोवन सगळें मेकळें केलें. मागीर म्हाका कळ्ळें ती घरकार बी कोण नाशिल्लीं, ती सगळे लागीं बर्थडे गॅदरींग आशिल्लें आनी तें गॅदरींग तेंची सोयरी बी तेंच्यांनी इनवायट केल्लें म्हणटा ती थंय गेल्लीं. आनी पयल्या पयलीं आमी कितें केलें जेन्ना आमकां कळ्ळें आमी लायट पयलीं ऑफ केली आनी मेन सगळी लायट ऑफ केली. तांच्या घराची पयलीं स्विच ऑफ सगळें ऑफ केलें. आनी मागीर सगळ्यांनी उजो हो इलेक्ट्रिसिटी लागून न्ही अशें अंदाज आयलो आमकां. म्हणटा मागीर उदक मारया म्हणून बरेच लागींच्यान सगळ्यांनी बादली भरून उदक हाडून उजो नेमकें कारण समजना न्ही. म्हाका अंदाज असो आहा की जो तांचो फ्रीज आसलो ताका शॉर्ट सर्कीट जाला अशें म्हाका अंदाज म्हजो. कित्याक सिलिंडराक तसो उजो लागूना, मागीर लागला. पूण तुमी गांवच्या लोकांक प्रिकॉशन घेवन जाल्यार घरय लासपाचें चान्स आशिल्ली न्ही तेकोन घरा. सामकें इतर जी घरां आशिल्लीं पळय अटॅच आहा सगळीं, लागीं लागीं तेकोन आहा. अशें माटो न्ही गांवांनी, माटवां सगळें चुट्टां आसलीं तेका मागीर परत दुसरें नळ्याचेंच घर. सो तो एक रिस्क आसलो. सगळ्या लोकांचे आनी फायर ब्रिगेड सहायतान हे सगळें हाली